पूण शाणो समजनाका जिवाक तुका कितें दिसतालें. आनी ह्या विजयाचें आनी एक उतर सांगता जें सगळ्यांक कळपाक जाय आनी काँग्रेसीकूय कळपाक जाय. ह्या विजयान म्हाका सांगलेलें विजयान ना म्हणपाचें. आयज हांव ऑल आवट वयता हेच्या अगेन्स्ट. कित्याक हो फटींग मनीस हेच्या वांगडा एलायन जावन हेच्या कडेन वांगडा सुद्दां रावन एक लायफाचो सगळ्यान व्हडलो बॅड फेस मानतलो हांव हो ह्या फटींग मनशा कडेन. हेणी आमकां सांगलेलें तुमी आनी आमी मेळोन काँग्रेसीक पांया काडी हाडया आनी तांकां आमची आसा मागणी आहा पळय ते मान्य करूंक लावया म्हणून हो आमकां यूज करपाक सोदतालो. कित्याक हो 1.5% वोट शेअर हो आमकां यूज करून काँग्रेसीक पांया कडेन हाडपाक सोदतालो. हो विजय सरदेसाय आयज मिटींग घेता पळय डिक्लेअर करता पळय हो आमकां आर्जीक यूज करपाक सोदतालो. ह्या बहुजनांच्या भुरग्यांक यूज करपाक सोदतालो. ह्या सामान्य घराण्यांतल्या भुरग्यांक जेंच्यांनी पार्टी वयर काडल्या तांकां यूज करपाक सोदतालो हो भाटकार हो विजय. काँग्रेसीक पांया कडेन हाडपाक काँग्रेस हेच्या पांया कडेन येना न्हू. कित्याक काँग्रेसीन सीट घातलेलो पडलो. हेचें अस्तित्वच उरपाचें ना. पार्टी सोड होच गायब जातलो. हो आमकां यूज करून आनी सिटां घेवन दुसऱ्यांक कोणाक इम्पोर्ट करून आपली स्ट्रेंथ वाडोवपाक आर्जीक यूज करपाचो फूल मास्टर प्लॅन ह्या विजयान तयार केल्लो. पूण आमी इतले मूर्ख न्हू. आमच्या कडेन पयशे नासात पूण अक्कल आहा. गेलीं 8 वर्सां आमी लोकां वांगडा वावरता, लोकां वांगडा रावता, प्रत्येक लिडराक पळयता, ऑब्जर्व करता. तुकाय आमी ऑब्जर्व केलो. तुजी नाटकां पळोवपाक चालू केली आनी तूं आमकां सांगता आमची सिटां व्हरून तूं काँग्रेसी कडेन दितलें. तूं रे कोण? आमची सिटां बार्गेन करपी काँग्रेसी कडेन तूं कोण? तूं एजंट? जशें आरटीओन सकयल बसता तसलो एजंट तूं 500 रुपयाचो आमची सिटां व्हरून दिवपाक, फायल व्हरून दिवपाक? आमकां कळना डायरेक्ट वचोंक? कसलो एजंट रे तूं? अरे एक आमी ह्या भुरग्यांनी ह्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांनी पार्टी केली आनी 10% वोट शेअर काडून दाखयले. तूं आजून 1.5%रूच अटकला. हो इगो हट जालो तुजो. आनी तुजो मेजर इगो कित्याक हट जाला जाणाय? दुसरो बहुजन समाजाचो लिडर युरिया आलेमाव हेच्या कडेन तुका बसचें पडटा म्हणून तुजो इगो हट जालो आनी कांय न्हू. ह्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यां कडेन बसपाक तुजो इगो हट जातालो म्हणून तुका अमीत पाडकार जाय आसलो वांगडा. हे सामान्य घराण्यांतल्या भुरग्यांक यूज करून आपले स्ट्रेंथ वाडोवपाक सोदतालो भाटकार हो विजय. हांकां कितें दिसता हे पयलींच्यान पॉलिटिक्स करीत येयला म्हणून हेंचे हे डर्टी पॉलिटिक्सान आरजी भितर हे जातली आनी आरजी कडेन पयसो ना न्हू म्हणून सांगता ते आयकतले. हेंच्या कडल्यान पयसो घेवन आमी सिटां कंटेस्ट करतले म्हणून हेका दिसलेले की आमी जाय ते हेचे गजाली आयकतले म्हणून पयशांक लागून नाल्यार हेच्या पॉलिटिकल मायंडाक लागून. तुजो पॉलिटिकल मायंड तुजो सायडीक दवर.